गोंयचें सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचे मुख्यमंत्री चे अंडर जे चल्लां आमी सदांच सांगून येता की बीजेपीची जी सरकार आसा आनी बीजेपीची जी निती आसता ही पुंजीपती लोकांची निती, ही सामान्य मनशांची, कॉमन मॅनाची, गरीब लोकांची सरकार न्हय. हे पुंजीपती, व्हीआयपी, पॉवरफूल जे लोक आसता, कॉर्पोरेट आनी क्रोनी तांचे जे आसता तांची सरकार. आज जेन्ना गोंय सरकार सामान्य मनशांचेर, गरीब जनतेचेर लायटीच्या बिलाचो बडीमार केला सारको, म्हणल्यार जे मनशाक 1,000-1,200 बिल येताले ताका 6,000, 7,000, 8,000 बिल येवपाक लागले. ताजेर ती पेनल्टी म्हणून कितें घाली. गोंयची जनता मागणी करताली की ती पेनल्टी विड्रॉ करची. सरकार कसोच विड्रॉ करपाक तयार नासलो. मागीर आंदोलनां जालीं, मोर्चा जाले. ताजे मागीर सरकारान सांगलें की आमी ते होल्डार दवरता, तुमी चॅक करा, ते अजून कॅन्सल करूंक ना. तांचें बीजेपी सरकाराचें मत आसा की जर ते परते 5 म्हयन्यांनी इलेक्शन जे जावपाचें आसा तातूंत जिखले जाल्यार सबन पेनल्टी एरियरां सकट गोंयकारांच्या माथ्यार मारतले. नाजाल्यार ती फारीक करना जाल्यार सोमते लायटीची बिलां मिटर काडपाक येतले. अशा परिस्थितीन जेन्ना सामान्य मनशाक बिलांचें वज्या सकयल चिड्डयता, आनी कसले मनशांक त्रास जाता हो, जे सादे क्लास सी, क्लास डी गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आसतले. एक मनीस घरान जोडपी आसता, ताका 4-5 पोटां भरपाचें आसता, ताका भुरग्याचें शिक्षण आसता, तातूंत मागीर सेवींग आसता, तातूंत सण येतात. मागीर सामान्य शेतकार आसतलो, भाजी विकपी आसतलो, बारीक नुस्तें विकपी आसतलो, नुस्तें धरपी आसतलो, टॅक्सीकार आसतलो, फुलां विकपी आसतली, लायटीची बारीक इलेक्ट्रिशियन आसतलो, प्लंबर आसतले, म्हणजे सामान्य मनीस, समाजांतले सामान्य मनीस, तांकां एक कितले जोड आसता, 20,000, 25,000 हे पगार. आनी तुमी पळया न्हय आज सरसकट मनशाची इन्कम कितलो आसा. ते मनशांक जेन्ना अशी भडीमार बिलांचो जाला आनी सरकार जेन्ना ती कमी करपाक अपयशी ठरला, जाल्यार तेच लोकांचे पयशे घेवन सरकारी तिजोरीन जे येता तातूंतल्यान ही प्रायवेट कंपनी जी फॉर्म्युला 4 रेस ऑर्गनायज केल्ली मोपा फेब्रुवारींत, ताचे 2 कोटी रुपया माफ करपाचो घाट हे सरकारान घाला. हाजो आमी विरोध केला आनी सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयलां की इमिजिएटली हें डिसिजन विड्रॉ करचें. हें डिसिजन करपाक कितें फायल मूव जाल्या, नोटींग्स आसा, मिनिट्स ऑफ द मिटींग आसा, त्यो पब्लीक करच्यो. तश्योच ते प्रायवेट ऑर्गनायझरा कडल्यान ते पयशे 2 कोटी रुपया रिकवर करचे इमिजिएटली. आनी एक हाय लेवल इन्क्वायरी कमिटी हातूंत बसोवची, जेणे करून हे जे स्कॅम जाला हाजें प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय की ही जो इव्हेंट जाल्लो फॉर्म्युला 4चो, हो धार्मीक इव्हेंट किंवा सामाजीक इव्हेंट किंवा ब्लड डोनेशन इव्हेंट किंवा लोकांक मदत करपाचो इव्हेंट नासलो. एक म्हणल्यार सरकार इव्हेंटाच्या नांवानूय पयशे खाता, एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल्स दिता, कसले टेंडरींग ताका नासता, आनी शेकड्यांनी कोटी रुपयाचे इव्हेंट केल्या. दुसरें म्हणल्यार जे कमर्शियल इव्हेंट्स आसा हे फॉर्म्युला 4 सारके, ते इव्हेंट्स, कमर्शियल इव्हेंट, पयशे करपाचो धंदो तो कोणाचो तरी प्रायवेट कंपनीचो. आनी तो कसलो इव्हेंट फॉर्म्युला 4 म्हणटा तो, हो सामान्य मनशाचो एंटरटेनमेंटूय न्हय. हे जे जमनी हांच्यांनी विकून लँड कन्वर्शनां करून मोठ्या प्रमाणांत झाडां दोंगर कातरून जे दिल्लीकारांक, हाय क्लास दिल्लीकारांक जे हांगा गोंयान गोंयकार करपाचो घाट घाला बीजेपीन, तांचो एंटरटेनमेंट जावपाचे चोचले फॉर्म्युला 4 म्हणटा ते. हे सामान्य मनशान थंय अफोर्डूय जावपाचें ना आनी ते थंय पावपाचेंय ना. जाल्यार अशे मनशांचे एंटरटेनमेंटा खातीर जो इव्हेंट ऑर्गनायज केला, जो कमर्शियल इव्हेंट, ती कंपनी तातूंतल्यान बेनिफीट करतली. ते इव्हेंटाक हो सरकार 2 कोटी रुपया माफ करता म्हणल्यार कितें. एक लोककथा आसा की रॉबिन हूड म्हणून, तो पयशेकारांक, भ्रश्ट लोकांक लुट्टालो आनी गरीब जनतेक हाडून पयशे दितालो. पण हो गोंयचो प्रमोद सावंत म्हणटा पळय, तो रॉबिन नॉट सो गूड जाला. हो गरीब सामान्य मनशांक लुटपाक लागला आनी पयशेकारांक, पुंजपती लोकांक व्हरून हे पयशे तांच्या बोल्सांत घालपाक लागला. हें कशें खपोवन घेवपाचें. आमी हें कशेंच खपोवन घेवपाचें ना. आमी ताका मागणी केल्या इमिजिएटली हें विड्रॉ करचें म्हणून. आनी येता त्या काळान म्हाका दिसता बीजेपीन प्रत्येक लायन क्रॉस केल्या. असले नीच आनी इनसेन्सिटीव सरकार गोंयचे इतिहासान केन्ना जमनासलें. आनी तांच्याच सरकाराचो इतिहास आसा की जो तांचो मंत्री आहा माविन गुदिन्हो, ताणें अशी पावर रिबेट दिल्ली म्हणून ताजेर हेच प्रमोद सावंताचो गुरू जो मनोहर पर्रीकर माजी मुख्यमंत्री जावन गेलो, ताणें माविन गुदिन्होक अरेस्ट केल्लो. हें ताज्याकून व्हडलें स्कॅम आसा आनी हें स्कॅम आमी कशेंच हे सरकाराक करपाक दिवपाचें ना. वी वील फायट टूथ एंड नेल. कित्याक सामान्य मनशाचेर भार घालून तुमी जर तुमचे फ्रेंडांक, व्हीआयपींक आनी पयशेकारांक बेनिफीट करतले जाल्यार आमी तुमकां ते कशेंच करूंक दिवपाचें ना. भिवपाची गरज मुख्यमंत्र्याक आसा.